फाल्यां काय आमी कितें करूं कशें ते सारखे विकल्ले तुमचे कितें आमकां खबर ना तो तुवें तो शेणयागार मेळ्ळो म्हणटाना रे तो फाल्यां वयतलो मरे कमिटीन पयशे घेवन खाल्ले म्हणटा मातशें नो फोन घेतला बोट बांदली शेतकरी आणि शेतकरी हय माझे नाव दिनेश मडकईकर. ओके हांगा आमी काटाळेक बी येता म्हणल्यार असले हे नाका जाल्ले हे पोवन सारखे इतके वायट दिसले. हांव कामा वरसून मुर्फा कामाक घातलो थंयसरसून हांव जबाजब म्हाका गौतमान फोन मारलो अशें अशें जालां रे तुमच्या गांवांत मर्डर कोणाक तरी उलपयला म्हणून. जबाजब हांव येयलो आनी आमी सदांच फुडें आसता असल्या कामाक. कित्याक सांग गांवांत अशें जाता आनी हे कोणाचें काम हे सेक्रेटरी खबर नासता. हे पंच मेंबर कोण आहा पळय तेणी पयलीं हें करूंक जाय. पंच मेंबर सेक्रेटरी पंच मेंबराक पयलीं इसरोवपाक जाय. हे कितें परमिशन दिवं काय कितें तें हे कितें बुडकुले बीन फोडटा गांवांत हे कितें म्हणून नाकाल्लें. पंचायतीचो आमकां आतां इतके रातचे बीन आमी भोंवता मरे हेवटेन तेवटेन नुस्तें फिशिंगाक वयता नुस्तें हेका तेका हांगा भुरगे भोंवता हे नाका जाल्ले कितें सगल्यांचे आतां हे हितून सारकें मनान एक हे भंय कसो निर्माण जाला. हे नाका जाल्ले हे म्हणटा आतां म्हाका दिसता वयरसून बीन धाडला हे ते म्हणटा आतां कसलीय परमिशन आसल्यार वयरसून म्हणटा आमचीय पंच मेंबर म्हणटा वयरसून धाडला म्हणटा परमिशन. वयरसून म्हणल्यार तुमी कितें करूंक आसता हांगा पंच मेंबर तुमची जबाबदारी न्हय. हे आतां कोण ते इन्क्वायरी करा तुमीच करा. तुम्ही आता मिडिया न्हू तुमीच आता हे करा पंच मेंबराक आपया आनी तुमी इन्क्वायरी करा मरे जी. थँक्यू. आयज पर्वरी मतदारसंघान हो आमचो सालय एक गांव आसा आनी त्या सालय गांवचो हो ते असोसिएशनाचो चेअरमॅन गौतम वळवयकर. तसोच म्हाज्या बरोबर आयज झेडपी मेंबर संदीप भाई पंच मेंबर रिना फेर्नांडीस तसोच आमचो रेडकर बाब तसोच समीर शेख तसोच कमिटी मेंबर समीर हळणकर. ह्या बानार जे काल इन्सिडंट असो घडलो कितें अशें कळोन येयलें कितें म्हाका कितें एक मोड्या हांगा एक उलपयला म्हणून म्हाका शेतकाऱ्यांनी म्हाजेच फोन केलो आनी अशें तूं कितें करूंक दिता काय म्हणटकर तेडा मागीर एकाक सुमार हांव हांगासर येयलो हो इन्सिडंट पळयलो. तोच पंचायतीन मेळपाक गेलो सेक्रेटरी हांगा येवन आमी इन्स्पेक्शन केलें तरी पण सेक्रेटरी आनी आमची ती रोशनी मेंबर आहा ती आमकां कांयच सांगिना. जेन्ना पुलीस येयल्या एक अडेजांक सुमार तेन्ना अशें कळोन येयलें कितें पंचायतीन हांगा सरपंचान हांगा परमिशन दिल्लें आसा म्हणून पयशे घेवन तेंचे कडल्यान. ज्या टायमाक आमी एक वरा भितर हांगा वताक हांगा तळमळटा तेन्ना ती कांयच उलोवंक सांगिना आमकां बाबा आमी पंचायती कडल्यान परमिशन दिल्लें म्हणटा तांकां. पण हांगा हो बानार जो इन्सिडंट हो जाला पळय हांगा करपाक कोणाकूच रायट ना. जे आमची कमिटी आसा हेज वेळार आमी शेतकार तो सगळो बान आमी हांगा हँडल करता आनी पंचायतीक अशें परमिशन दिवपाक हांगा रायटूय ना. पयशे घेवन जा कितें घेवन पंचायतीन आमकां इन्फॉर्म करूंक जाय आसलें बाबा तुमचें अशें येयल्लें आसा तें करूंक सोदता म्हणून. तेजेर आमी कितें आतां डिसिजन घेतलें आसलें पूण हे पंचायतीन ज्या हांगा केल्ल्या बॉडी उलपयल्ल्या त्या कारणान हांगाली सगळे शेतकार आनी हांगाले गांवचे लोक सगळे भियाल्ले आसा. कोणाकूच खबर ना हांगा कितें जालां तें अजून तरी. पण त्या खातीर आमच्या संदीप भाई कडेन आमच्या MLA कडेन मागता कितें हेजेर थरोली इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी आमकां शेतकारांक आनी ह्या गांवच्या लोकांक हांगा न्याय दिवचो. हेज्यान फुडें हांगर असली कृत्य केन्नाच घडची न्हू आनी पंचायती कडेन रिक्वेस्ट करता पंचायतीन हांगर कितें करपाकूय कोणाक अलावड करचें न्हू. करच्या पयलीं कमिटीक आमकां इन्फॉर्म करचें कितें करतले जाल्यार आनी 2 रुपया सांगून थँक्यू म्हणटा. कितें दिता फाल्यां काय आमी कितें करूं कशें ते सारखे विकल्ले तुमचे कितें आमकां खबर ना तो तुवें तो शेणयागार मेळ्ळो म्हणटाना रे तो फाल्यां वयतलो मरे कमिटीन पयशे घेवन खाल्ले म्हणटा मातशें नो फोन घेतला बोट बांदली हांव रिना फर्नांडीस पंच साल्वादोर दो मुंडो. आमी गेले फाटले दीस सुद्दां कितले दिसूच आडटा की ही जी करंट पंचायत आसा पळय ती कांय रुल्स फॉलो करना काय हे आतां तुमी आमकां विचारलें ताका विचारलें कोण आशिल्लो परमिशना शिवाय जाय तें करता आनी हे चल्ललें आसा. आमी हे जनतेच्या नजरेक हाडून दिता. एक आतां आयज हे असलें केलां एक्चुली दिस इज नॉट द प्लेस टू डू दीस थिंग वेदर इट बी शुटींग ऑर खरेंच कितें तरी हांगा खरें जालां आनी कितें लिपोवंक चल्लां जाल्यार देवाक खबर बट दिस इज नॉट द प्लेस. सो हांव म्हणटा कितें ती जी पंच मेंबर्स आसा पळय ती कायदो पाळिनात ती कायदो मानिनात आनी तांकां जे सेक्रेटरीन जर सांगल्यार की अशें करा तशें करा जाल्यार आमच्या सेक्रेटरींचेरूच कंप्लेन घालतात. सो म्हाजें एक ह्या आसा की आतां आमी रोहन सरा कडेन डिस्कसूच करतले कित्याक अशें जर चल्लें जाल्यार आज ना फाल्यां आमच्या गांवाची वाटूच लागतली. आनी जाता कितें जंय आड्डी मारूंक जाय थंय लोक आड्डी मारिना नाका त्या जाग्यार आड्डी मारतात कळ्ळें. सो
ह्यो गजाली खरे लोकांच्या दृश्टीक हाडपाच्यो आनी पंचायत विदाउट एनी लॉज फॉलोईंग एनी लॉज रुल्स रेग्युलेशन्स एक्ट करता आनी हे जे हो जो इशू जाल्लो पळय आमची पयरूच मिटींग जाल्या केन्ना ती 11 तारखेक दिसता न्ही तो मिटींगेन सुद्दां डिस्कस जावंक ना सो दे आर पासिंग सच थिंग्स एंड डुईंग सच थिंग विदाउट टेकिंग बॉडी रेजोल्युशन्स विच इज होलली एंड ग्रॉसली इन वायोलेशन ऑफ लॉ सो दिस पंचायत इज डुईंग वॉट एवर इट विश आय डोंट नो इफ दे फील की गांव तांच्या बापायचे बेन्स जाल्यार आय डोंट नो सो हे आमी नजरेक हाडपाक जाय कित्याक कायदो हो खंयच्याय न्हितून पाळपाकूच जाय आमी ऑलरेडी आमचे 4 पंच आसा 4 पंचांनी हांगासरली जी लोकल पंचायत मेंबर आसा तिचो घोव एक आसा भगवान नायक म्हणून हो पंचायतीची सगळी एजंटगिरी करता भायर रावता आनी कोणाचे जर घराचे फायली येयले कोणाचे बिल्डिंगेचे फायली जाल्यार तो कलेक्शन एजंट जाल्लो आसा त्या आमच्या साल्वादोर दमून पंचायतीचो अलॉंग विथ एक पंचायत मेंबर कृष्णकांत चोडणकर म्हणून तेचेर कंप्लेंट फायल जाल्ली आसा आनी ती केस तेची केस चालू आसा म्हापसा कोर्टात तसो जो भगवान नायक म्हणटा पळय तेचेरूय अशी इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी आज पर्यंत अशे खूब हे भानगडी केल्ल्यो आसा आनी हेतून म्हाका दिसता तेचो पूर्ण हात आसा ह्या भगवान नायकाचो हे असले करपाक आनी हेचो थरो इन्क्वायरी जावपाक जाय कित्याक म्हाका दुबाव आसा हेणेन खंय ना खंय तेंच्या कडल्यान पयशे घेवन हांगा बॉडी लासोवपाक दिल्या अशें म्हाका दिसता म्हाजो तेचेर सामको चार्ज आसा आनी आरोप आसा तेचेर थँक्यू अरे एजीचे परमिशन तुमका मेन एजीचे परमिशन प्रॉपर सोर्स डिफरंट कितें जालें हांगा एक्झॅक्टली तूं हांगासर म्हणटा ते बोरपा येयल्लो लांकडां कित्याक आशिल्लें एक्झॅक्टली आम्ही 11 तारखेक सकाळी शूट केल्लें आमी कॅमेऱ्यांचो कसली पिक्चर आहे शूटिंग मराठी मुवी हा मराठी मुवीची तो मरणाचो शूट आसलो तो हांगा केलो तो सीन तुम्ही हांगा क्रिएट केला ओके परमिशनां बीन तुमी घेतलेली कोणा कडल्यान परमिशन घेवना पंचायतीक इतरून पंचायतीन कितें आतां फीज भरून केलेली बट एजीची बी परमिशन एसीची घेवना ती अर्जंट मातशें अचानक हें जालें म्हणून पंचायतीक इतरून केलें ओके ही शूटिंग कितले वगत पर्यंत आशिल्ली 1 वर 1 ते 1.5 वर गांवांतल्या लोकांक कोणाक खबर आशिल्लें शूटिंग ते जालो खबर ना आतां म्हाका येता हांगासर वॉकिंग त्या सायडीन ह्या सायडीन येताले लोक शूटिंग करपी गोंयचेच की भायले हांगासर शूट केला म्हणटा पळय हेंचो प्रोड्युसर आहा तो गोंयचो काम करपी आहा ते सगळे भायले कितें पिक्चराचें नांव बी कितें आहा भांडखोर मराठी पिक्चर मराठी पिक्चर कोण कोण आहा सगळी मिडिया वांगडा रावयल्यान संदीप आयज तुमी हांगासर आयला कितें इशू कितें जाला एक्झॅक्टली हांगासर एक्चुली एक्झॅक्ट इशू म्हणटा पळय तो म्हाका आमचो सांपल कातर जी मानसचो चेअरमॅन तो गौतम ओळवयकर तो हांगा आसा आनी तेणेन म्हाका आज कॉल केलो की जो बान आहा सांपल कातरीक वचपाक मानसर वचपाक हो बान आहा त्या बानाचेर कोणी तरी एक हे बॉडी जे जशें मरण जाता तशें कोणी तरी हांगा ह्या जाग्याचेर मरण केल्लें आसा आनी ते एक्झॅक्ट कितें केलां हे तेंच्याय तकलेन वचना आनी तेंकांय कांय खबर नासली म्हणून तेणें म्हाका तो कॉल केलो मातसो तुमी हेतून लक्ष घाला आनी मातशें येवन पळया की एक्झॅक्ट कितें जालां तें तर आज त्याच्या फोनाचेर आनी म्हाका वेगवेगळ्या आमचे जे सपोर्टर आसा वोटर आसा तेंचे स्वता फोन येयले ऑनरेबल MLA आमचो बाबा रोहन अशोक खंवटे तेंच्यांनी म्हाका कॉल केलो हांव पणजे आसलो तेंच्यांनी म्हाका सांगलां इमिजिएटली त्या प्लेसीर वच आनी एक्झॅक्ट कितें जालां ते आमचे पंचायत मेंबर आहा तांकां घेवन वचून थंय मातशी तेची पाहणी कर आनी तेची डिटेल्स कितें आहा ती आपणा पर्यंत पावय म्हणून तेज्या ह्या सगळ्यांच्या रिक्वेस्टार हांव आज हांगा येयल्लो आसा आनी आयज जर हांगा पळयलें हांव जेन्ना येतालो तेन्नाच ही रिक्षा आसा ही पळय हांगा त्या रिक्षेन ते जे हांगा जळयल्ले आसा पळय बॉडी जळयल्या कितें जळोंक ना ते आमकां एक्झॅक्ट आतां हांगा सद्या कळना कित्याक जे कितें तेंच्यांनी जे हांगा केल्लें आहा पळय ते सगळे तेंच्यांनी लोड ह्या रिक्षेन केल्ले आसा हे तुमी बारीक पळय हे असो गौतम हे मातशें तुमी हांगा दाखया मातशें पळया तशें जे हांगा या रिक्षा फाटल्यान
ते आयज ते 11 तारीख खंय हांवें ताका विचारल्या प्रमाणे सकाळचे 6:30 ते 7 ह्या दरम्यान हो तेंच्यांनी हांगा हो कार्यक्रम कितें आहा तो केल्लो आसा. आनी आयज कितली तारीख 13 तारीख. आयज 13 तारखेक ते पळय भरून व्हरता लाकडां. म्हणजे जसो गांवांत जसो बोबाळ जाला पळय ते तेंच्याय कानार पडला आनी ताका लागून म्हाका तेणें आतां आमचे मॅडम रिना फेर्नांडीस आसा तेणें ताका विचारलेलें की तुका भरून कोणी व्हरूंक लायला. जर तेणें स्ट्रेट नांव सांगलां की साल्वादोर मुन पंचायतीचे सरपंच मॅडम नम्रता चोडणकर तिणें ताका सांगलां हे इमिजिएट भरून व्हर म्हणून हांगासरले. आतां हेच्या फाटल्यान एक्झॅक्ट कितें जालां आनी कितें जावना हें म्हाका दिसता पुलिसांनी हेतून लक्ष घालपाक जाय आनी थर हेचेर इन्क्वायरी करपाक जाय की हातून जालां कितें. आयज जर पळयलें न्ही सगळीं जळयली लाकडां आसा आनी हो पळय हो मरणांक असलो बुडकुलो फोडटात आमच्या हिंदू शास्त्रा प्रमाणे. तो बुडकुलो हो पळय फोडलेलो आसा पळय. तशे बुरकूय जे मारतात त्या बुडकुल्यांक जेन्ना जे लासयता ती बॉडयेक जेन्ना फेरे मारता तेन्ना अशे बुरक मारता आनी तेतूनच्यान तें उदक सगळे सायडीन पडटा. ती सगळी पळय अशी क्रिया केल्लो बुडकुलोय हांगा आसा फुटलेल्या अवस्थेन आसा आनी हे पळय हांगा भितर जळलोय आसा पळय. आनी हे ते आतां रिक्षेन सगळे भरून तयारीन आसले तेन्नाच हांव पावलो आनी तांकां स्टॉप केलें. सांगलें तांकां राव. आमचे वांगडचे काही पंच मेंबर आसा साल्वादोर दमनचे मॅडम रिना फेर्नांडीस, दत्ताराम रेडकर, तसोच आमचो सोशल वर्कर समीर शेख आनी सापाल कातर जी मानस आसा तेजी सगळी कमिटी हे सगळे हांगा आयिल्ले आसा. तेन्ना हे सगळे तुमी जे आसा हे पळया. त्या प्रमाणे आमी आतां आमच्या आमदारा कडेन उलयतले आनी फुडलो जो कितें आसा पळय स्टेप घेवपाक जाय तो आमी पुलिसां कडेन उलोवन आमदाराचे जे कितें आसा विचार आहा ते फुडें घेवन वचून मागीर कितें आहा तेचेर आमी थरो कितें ती इन्क्वायरी बसोवपाक लायतले. हांगा तुमकां मुसंडी बी ना अशें? मुसुण्णे आमचे गांवांत बऱ्या तरेचे मुसुण्णे आसा. विठ्ठणा जर हो विशद जाल्यार कितलेशेच एका टायमार 4-5 असे जर इन्सिडंट जाले जर कोणाच्या घरात मरण जालें ते करपाक मेळटा अशें सगळी वेवस्था आसलेले मुसुण्णे आसा. पूण हे सगळे आसतना हे अशे पंचायतीन अशे बांदाचेर करपाक कशें एलाव केले कांयच कळना. तेंचे कडेन जर उलयले जाल्यार ते म्हणटा आमचे कडेन 2000 भरल्या म्हणटा आमी पंचायतीक आनी त्या बेजीचेर पंचायतीन ताका हे करपाक दिला. शूटिंग न्हू पिक्चराची शूटिंग चलतालें. आमी अशें म्हणू शकना शूटिंग चलता कितें चलता. हांव आतां आयिल्लो आसा आनी फोन कॉलाचेर हांवें त्या शूटिंग पळोवना आनी इतले सकाळचे घाई गडबडीन 6:30 ते 7 दरम्यान हे करपाची कितें गरज आसली. पुलीस कंप्लेंट बीन तुमी फायल करतले जे कोण आतां सद्याक हांगासर आसा जावं तेंचेर? ना हो विशय आहा पळय तो आमी आमदारा पर्यंत पावयतले. आमी आतां थेट तो पणजे आसा आमी थंय वयतले आनी हे असो इन्सिडंट जो घडला तेंची सविस्तरी म्हायती तेंच्या काना पर्यंत आमी घालपाचें काम करतले. थँक्यू. शूटिंग बाबा शूटिंग. हांव पंच मेंबर. हॅलो. येस चाल. हांव दत्ताराम रेडकर पंच मेंबर. आतांच 1 वर पयलीं आमकां कळून आयलें की हांगासर कितें तरी एक मरण कशें केलां म्हणून आनी हें आतां हांगासर येयलूकूच कळ्ळां की 11 तारीख 6:30 म्हणजे ऑलमोस्ट फातोडेर कशें हें मरण केलां. आतां हें एक्चुली मरण काय ही शूटिंग ती आमकां खबर ना. हांवें तो कोण शूटिंग करता ताका विचारलें बाबा तुजे कडेन ESGचें परमिशन आसा कित्याक ESG जी आसता पळय एंटरटेनमेंट सोसायटी ऑफ गोवा तांच्यांनी तांकां शूटिंग वाल्यांक परमिशन दिवप. मागीर ते एज पर द रुल्स तांच्यांनी ते शूटिंगचें परमिशन घेवन आमकां पंचायतीक दिवप. पंचायत ती जनरल बॉडी मिटिंगेन घालून मागीर ते पास करून तांकां दिवप. हे सगळे प्रोसिजर एवॉयड जाल्ले आसा. म्हणजे ESGचें परमिशन ना डायरेक्ट येवन हांगासर पंचायती कडेन कितें 2000 भरल्या. आतां पंचायती कडेन 2000 खंयच्या कायद्यान घेवपाचें बरयल्लें आसा. जावं व्हडली शूटिंग जाता तेन्ना चड पयशे घेता, धाकटी शूटिंग जाता तेन्ना कमी घेवपाचें अशें खंय बरयल्लें आसा. अशें कांय बरयल्लें ना आनी हे खंयच्याच मिटिंगेनूय पास केल्लें ना. आतां हांगासर मानशेचे हांगासर कमिटी आसा. कमिटीकूय कांय इन्फॉर्मेशन ना. सकाळीं म्हाज्या अंदाजान अशें आयकूंक येयलां की हांगासर कितें मरण जाता म्हणून कोण तरी आयिल्ले खंय हांगासर तांकां इल्लें खरें उलपयता काय कितें पूण तो मेरेन ते सगळे लासून गेल्ले. म्हणजे कोणाकूच खबर ना कितें जालां. आतां तो म्हणटा पळय शूटिंग जाल्या. आतां ही शूटिंग जाल्या आतां 3रो दीस म्हणजे 11, 12, 13 आयज 13 तारखेर हांगा आसा. हाजो सोक्ष मोक्ष कितें आसा पळय तें लागूंक जाय. ताका परमिशन कोणें दिलें आनी सरपंचान दिला काय सेक्रेटरीन दिला काय आनी कोणें दिला कित्याक हांगासर कोणाकूच अवेरनेस ना हाजो. सो आमकां तरी विचारूंक जाय आसलें. आमकां मानशेचे कोण हें आसा ते आतां मानशेचे सगळे येवन हांगासर उबे आसा आनी तांकांय खबर ना एक्चुली कितें जालां तें.
सो हाचेर कितें एक्शन जावपाक जाय. मानस बांद बी पळय मामलेदार तांकां पडटा न्हू, WRD आसा, मामलेदार आसा, ह्यो शुटींग घेता तुमी घेयात, पण एटलीस्ट लोकांक अवेरनस तरी करात न्हू. फाल्यां लोकांक दिसतलें कोणें अशें कितें केलां काय म्हणून. आतां आयकोंक गेलें म्हाका कोण म्हणटाले खंय आपल्याक वचपाक ते वटेन आतां भंय दिसतलो म्हणून, कित्याक हें खरेंच जालां काय कितें जालां तें खबर ना न्हू. सो अशें जर इन्सिडंट जर खरेंच जाल्ले आसा जाल्यार मागीर हांगासर येवपा वचपाक भियेतले लोक. ह्या गजालींक थोड्यो खरेंच जर मरण केल्लें आसा जाल्यार ताका मसुंडी आसा, बऱ्यो बऱ्यो मसुंड्यो जशें आमच्या झेडपीन सांगला तश्यो थंय जाता. पण हें कितें जालां पळय हें आतां पुलीस स्टेशनांतसून बी सारकें खबर काडूंक जाय. मरणाचें आमकां हांगा कित्याक करता